हॅलो फ्रेंड्स, सगळीं कशी आहाय तुमी? हांवें पी इंजेन गोट आनी हांव बरो आहा. सोजमता तुमी सगळीं गोटाय म्हूण. सो आयज न्ही हांव खूंय गेलो ना, भायर सरलो ना, तोय गेलो ना, ना म्हूण तो वचना जाल्यार हांवूय वचना ऑफकोर्स. आनी आठ टायम जालो, 8 राती 8 जालो. हांवें भायल्यान उजवाडू आहा, मागीर दाखयता तुमकां. आनी हांवें जेवण आयज म्हाका केलें तें पास्ता केलें. मागीर आज मातशें आतां जेवपा जाय म्हाका. आनी म्हाका आयज रातभर रावपा पडटलो. तो कितलें तो करून तो आत्तां भायर सरलो आहा, कितलें खबर ना, चोय रावपाचें. आनी चोय आतां बसोन हिंग व्लॉग करता, भायर सरपा मेळना न्ही, कितें करुया. यूट्यूब पासून चोयतो म्हळ्यार वायफाय सारकेंच स्लो आहा, प्रॉब्लम जाता यूट्यूब पासून चोवपाक, कितें मीस आयकपाक. आनी तेश कोन मेन थींग मीस आसता, एक सारकेंच वायफाय स्लो आहा. आनी जेयता आनी तुमकांय दाखयता कितें केलें तें, मागीर मेळया आमी सोमती. आनी आयज फ्रेंड जेवण हांवें पास्ता केला, हें चोय दाखयता तुमकां. हें चोय, हां सिंपल केलें आतां रातीको जेवणां. आनी हे म्हाका तेणें बिस्किटी हाडून दिलोले, हे इजिप्टा बिस्किटी बेकरीनसून हाडलेले. आतां हांव जेयता आनी मागीर तुमकां मेळटा. सो फ्रेंड्स, आतां आमगे जेवन जालें आनी हेचो फ्रूट दिलो. चोय हें म्हाका खबर ना केसो कितें तें, पूण बरो लागता खावपाक. आनी हें एक फ्रूट फ्रिजान दवरलो, मातशें हें जालें. आनी हें चोय तें खावपा जाय. आनी आज भायल्यान बरो सनसेट व्यू जालो चोय, हांव तुमकां दाखयता. चोय केसो सनसेट येयल तो. आनी फ्रेंड्स आतां हांव भितर येयलां, ती कित्याक भायर न्ही चड थिंग नॉयज आहा, सो उलयल्यार सारकें आयकपा येवपा ना. सांगपा म्हळ्यार म्हाका न्ही जायते कमेंट्स येताय जॉबा लागून. जर तर जॉब आहा कितें डेफिनेटली हांव विडियो करून सांगतलो. आनी हांवूय तेश कोनू चिंतून येयलोलो की 2 वर्सां हांव काम करतलो आनी परतून गोंया वचोन गोवोरमेंटा जॉब बी खंय एप्लाय करता म्हूण. पूण सेम हांवें केलोलें, पूण ते सगळे ड्रिम्स आहाय ते उदकां गेले. गेल्या थिंग मागीर बोल्दे जाले, थिंग मागीर पयशे मागपा लागले. तुका सर्टन जॉब जाय, अमके एमावंट पे करपा पडटा. मागीर आम तर इतू गोवोरमेंटा पयशे दिले की आनी कितें फायदो आमकां ते काम बी केदो आमगे पयशे भरतले ते 4 लाख 5 लाख आमी भरले जाल्यार कोणूय पयशा लागून कामां लागताय. पूण हें ऑपोजिटूय आहा, हिंग पयलीं पयशे भरपाचें आनी मागीर तुगे काम, आनी तोय बी सॅलरी जाल्यार वेरी लेस. पूण एशें कोनूय हांवूय बी एशें कोन उरलो आहा, ही तुमकां मॅसेज स्प्रेड करता की आमगे आतां भुरगीं शिकताय, आमगे यूथ आहाय शिकलोले, जण एकले भुरगीं आहाय तेंगे मागीर फ्युचर कितें जाता काय. सगल्यांनी शिकप कोन जालें म्हणटकच एशें कोनू गल्फार रस्तो धरपाचो, सगल्यांनी भायर वचपाचें, हिंग वचपाचें. आनी एशें कोन कितें जाता काय मागीर आमगे भुरग्यांगेले सगल्यांक शिकलो, जण एकले शिकलो आहाय, सगल्यांगे पेरंट्सांक कास्तीक काडून भुरग्यांक शिकयताय कितें जॉब मेळटलो आनी कितें हें जातो म्हूण सक्सेसफूल बरें. पूण हांव मागता सगल्यांकी चिंतना ती बरी जाल्या पुरो म्हूण मागता. आनी गल्फान येवपा जाय ना न्ही, भायर खंय वचपा जाय, बरी ऑपॉर्च्युनिटी आसल्यार वचपाकूय जाय. पूण जण एकलो कोण भायर येता तेणें सारकें डिसिजन घेवन येवपाचें, कित्याक हिंगाय बी कास्तिगो आहाय, सगळ्याक कास्तिगो आहाय ना न्ही. पूण हिंगाय बी फॅमिली मीस जाताय, पयशे म्हण तूं लायफान येताय, पूण पयशांनी वस्तू घेवपा जाताय जावं कोणाकूय हेल्प करपा जाता, पूण पयशांनी कोणागे मनशागे जिवीत साल्वार जायना. तेका लागून आनी तुमकां खबर आहा कितल्या हातीन पयशे आहले डॉक्टरान जिवीत साल्वार करपा जायना दोतोराच्यांनी. पयशांक वेल्यू दिवपा जाय, पूण आमी एकमेका आदार दिवन वयर काडपाची. कोणूय तरी बरें जॉब आहाय आनी कोण शिकलो आहाय, कोणा जॉब जाय, मातसो एकमेका आदार दिवन वयर काडाय. हिंग तर जॉब आहाय कितें जाल्यार हांव डेफिनेटली विडियो करता सांगता. आनी हिंग तर येतो बी जाल्यार आपल्यागे बरी स्केल, बरी टॅलंट, बरी नॉलेज घेवन येवपाचें, कित्याक बरें काम मेळपा, बरें हाय पोस्टार हितून मेळपा. हेंच मुगे हाय मॅसेज, कित्याक विडियो कोत्ता ते बरें कितें जावपा जाय, युजफूल जावपा जाय आनी कोणाक कितें इन्फॉर्मेशन. आनी आमगे जे लोकल भाव भयणी गोंयांक कोत्ताय, जे वेंडोर्स आहाय नुस्तें खोपयताय, फ्रुट्स वेजिटेबल्स जावं केसलेय, कोण पसारे गायले आनी कितें गायले, सगळें एकमेकाक गिरायक घालपा म्हणटा तूं. कित्याक तुमकां तर खबर आहाय कोणागे गोंयकारांगे स्टोर आनी कितें, एकमेका दिवन आमी वयर आदार करपाचो. आनी म्हाकाय म्हाका पासून फील जाता हिंगा एशें कोन काम करपाक, काम करताय पूण तितलें आमकां चोय फॅमिली मीस जाता. आमी हिंगा काम करताय पूण आमकां तें आमगे जिवीत कितू आहा तें, आमकां देवान कितू जिवीत दिलें तें आमकां खबर ना चोय. फाल्यां दीस आमकां खबर ना, काम करताय ओके, पयशे घरां बोरां सगळीं हिंगा आसतलीं, पूण वेल्यू म्हणटाय तो मनशां आहा. आनी कितें करया फ्रेंड्स, एशें कोन्न हांव हें तुमकां शेअर कोत्ता. सगळे आपल्या ड्रीम घेवन येताय, पूण कास्तीक काडटाय, घाम काडटाय, मागीर 2 वर्सां म्हूण चिंतून येताय, 2 मागीर 10 जाताय आनी मागीर ती 20 जाताय. एशें कोन्न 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 मागीर ते आख्खे जिवितूय मागीर वयता, फॅमिली मीस जाता आनी सगळें मीस जाता. ताका लागून गल्फां येताय, भायर येताय, खूंय येताय, पूण सारकें चोयन येवपाचें. अदरवायज आतां तुमकां खबर आहा UK बी लोक गेले चोय, पूण ते सगळे आपल्यागे मे बी फॅमिली वॅमिली घेवन गेले, सगळीं सांगातान. तेश कोन्न जाल्यार ओके, फॅमिली सांगातान आहाय, एक कोणी काम करता, खाताय पिताय जेयताय जाल्यार ओके, तेश कोन्न बरें दिसता. पूण हिंग तुमकां खबर आहा फ्रेंड्स, बाकी दुसरे कंट्रीनी कोण सिंगल सिंगल लायफ काडटाय ते बाबडे फॅमिली लागून. ताका लागून ही म्हगे मॅसेज आमगे गोंयकार भाव भयणां, आमगे CM आनी सगळ्यांक, बाबा आमकां हेल्प कराय कोणाकूय आनी पावय सर CM आनी तुमी सगळे MLA बी सगळे आहाय ते. इंगनी फाटीं रेजिनाल पासून येयलोलो कुयटा, पूण बरें केलें तेणें, रेजिनाल सगळे हात दिलो, वीश केले, मिसा येयलो तो, मिस एटेंड केले, येयलो तो रेजिनाल मायणा कुरतरेचो MLA. आनी तेशें करून फ्रेंड्स मुगे कितें तरी इन्फॉर्मेशन दिवपा हांव एक विडियो कोत्ता. थोडे थोडे कमेंट कोत्ताय, थोडे बॅड कमेंट्स जाताय, म्हाका फील जाताय कितें एशें कोन्न जाल्यार म्हाका सांगाय फ्रेंड्स, ओके, कांय प्रोब्लम ना. पूण मुगे कांय इंटेंशन हें ना, जस्ट मुगे मॅसेज दिवपाचें आनी कितें हांव खूंय वयता कितें कोत्ता तें दाखयता तुमकां. ताका लागून दुसऱ्याकूय मागीर कळपा बरें केशें कोन्न कितें काम जाता आनी कितें तें, ताका लागून. आनी बाकी कामां म्हण तूं हांव कांय कंप्लेन करना, काम तें काम, सगळें काम करता हांव, एकलो काम करना, सगळेच काम करता आनी सगळेच, आनी कितू वर्सांचो लोक आहाय हिंग काम करताय. सो एशें कोन्न जाता तें लायफ म्हणटाय तें. आनी बरें करून आनी तुमी म्हाका कमेंट्स करताय, चॅनल सबस्क्रायब कराय, विडियो लायक कराय आनी हो विडियो चोवपा तुमकां सगळ्यांक thank you very much. मेळया आमी नेक्स्ट व्लॉगान. So take care, bye friends, मोग आसो.